हॅलो फ्रेंड, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर काल फेक स्टे ऑर्डर दिवन राती 3 सुमार पर्वरीचो देव खापरेश्वर हेचे देवूळ मोडून उडयलें आनी मुर्ती तेंच्यांनी हालयली। एक हांव आमच्या गोंयच्या सीएमाक सांगपाक सोदतां, आमी जेन्ना मरता खबर आहा तुका, तेन्ना मरे मनशाची बॉडी घरा कडेन हाडून मरे वेवस्थीत मरे तेचे जी कितें क्रिया आहा ती करतात मरे, आनी वेवस्थीत तेका 4 मनीस बरे बसून तेका उखलून सारको मुसुंडेन पावयतात। कितें मात सुद्दां तेका धक्को लागोंक दिना। पूण आयज मरे देवाची मुर्ती तूं कशी काडली खबर आहा? विटंबना करून काडली। आनी आयज कोणाचे सेंटिमेंट्स हर्ट जावंक ना, कोणाचे सेंटिमेंट्स हर्ट जावंक ना। ज्या पद्दतीन कटर घालून एक्सकवेटर घालून कितें रे जे कृत्य केलां न्हू तूं, कितें रे हे कृत्य तुका देवूच पळोवन घेतलो। जे लोक सायनी मारपाक आसा ह्या ऑर्डरींचेर, ज्या लोकांनी ते देवूळ काडपाचो इनिशिएटीव घेतला आनी ज्या लोकांनी बुरशें राजकारण केलां आमच्या बरोबर, ना तो देव बोडगेश्वर सोडपाक ना। सगळ्यांक सांगता, देव बोडगेश्वराच्या देवळान गेले न्हू, कितें देव बोडगेश्वराच्या उजव्या सायडीक काणकेश्वर आसा, दाव्या सायडीक खापरेश्वर आसा। त्या दाव्या सायडीच्या खापरेश्वराक आयज ह्या सरकारान हालयलो। 3 मित्र, काणकेश्वर, बोडगेश्वर आनी खापरेश्वर, ह्या 3 मित्रांसून एक मित्राक तेंच्यांनी हालयलो। आनी जेन्ना 3 मित्रांसून एक मित्र जेन्ना हालता तेन्ना मरे ते 2 मित्र आहा न्हू, ते कशे तुमकां काबार करता ते पळया। ज्या मनशान ह्या खापरेश्वर देवळाचे स्थान थंय हालोवपाचो प्रयत्न केला, तेका ह्या वर्सा भितून देव कितें दाखोवंक जाय ते दाखयतलो। तुका आनी एक सांगता हांव, जे सीएम जावन गेले न्हू, कितें ते आयज तुज्या वांगडाय आसा, बरे भशेन आसात। रवी नायक आसा, प्रताप सिंग राणे आसा, पार्सेकर आसा, कितें अशे खुबशे जाण सीएम जे पयलींचे आसा। पूण जो उरलो न्हू तो बुडलो, जो उरलो, जेणी अती केली तो गेलो। आयज अती जाल्लेली आसा आनी तूं हे आयज देवांगडा खेळ्ळो, मनशांगडा न्हू। तूं देवांगडा खेळ्ळो, मनशांगडा न्हू। कितें महाराष्ट्रान आनी कर्नाटकान सुद्दां मरे देवांक रेस्पेद दिवन मरे कितें रस्ते डायवर्ट केल्लेले आसा। पूण आयज गोंयान जें कितें जालां ह्या देवभुमीचेर, कितें तो देवूच पळोवन घेतलो। सत्तेच्या आशे खातीर आनी ह्या बिझनसमॅनांक सपोर्ट करपाच्या खातीर, कसिनो लॉबीक सपोर्ट करपाच्या खातीर आयज देव खापरेश्वराक काडलो मरे, देव खापरेश्वराक काडलो मरे। कितें तेकाच पळोवन घेवन न्ही, तेकाच पळोवन। आमी देवाक वाचोवपी कोण न्हू, आमी प्रयत्न केलो, आमी देवाक वाचोवपी कोण न्हू, आमचे कडेन इतली शक्ती ना, कळ्ळें तुका। देव आपल्याक स्वता वाचोवंक शकता, देव आमकां वाचयता मरे, आमकां जल्माक तेणीच घातल्या मरे। आमी कोण रे तेचे डिसायड करपी, तो हांगा रावतलो काय थंय रावतलो तो, कितें कळ्ळें तुका। हिंदुत्व कितें आसता न्हू तें दाखयलें तूं आयज। खरे हिंदू ते लोक जो एक्कान एक लोक काल थंय उबो आसलेलो तो खरो हिंदुत्व लोक। आनी तुमी आयज जे हिंदुत्वाचे उलयतात न्हू, ते फटिंगपणाचें हिंदुत्व, ते फटिंगपणाचें हिंदुत्व। कितें असत्याचो मरे सदांच अंत जाल्लो आसा। रावण सुद्दां मेलो मरे, रावण जो शक्तिशाली, कितें आख्ख्या जगाचेर राज्य, विश्वाचेर राज्य करूंक सोदतालो, ब्रह्मांडाचेर देवांक सुद्दां तो चॅलेंज करतालो, तो सुद्दां मेलो। कितें रे तुमी खंयचे रे, तुमी खंयचे रे? सकाळ सकाळ फुडें उठून बॅड न्यूज मेळ्ळी, शंकर पळजी देव खापरेश्वराचे देवूळ पर्वरीचें मोडलें, देवाक हालयलो म्हणून। कितें हांव देवा कडेन इतलेंच मागता, देवा खापरेश्वरा, जेटेश्वरा, रुमडेश्वरा, देवा साकळ्या देवा, देवा कोणी उरल्या देवा, देवा तळाच्या नवल्या देवा, देवा दूधसागर आजोबा, देवा बोडगेश्वरा, तुमीच हे सगळें पळोवन घेया। आनी बरें जालां जाल्यार तेंचें बरें करा, वायट जालां जाल्यार वायट करा। देव बरें करूं।